एसीबीन मडगाव कोंकण रेल्वे पुलीस स्टेशनाचेर धाड घातली। पुलिसाच्या कॅबिनांतल्यान रोख रक्कम जप्त केल्यात। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। भ्रष्टाचाराच्या आरोपा उपरांत गोय पुलिसांच्या भ्रष्टाचार प्रतिबंधक विभागान म्हळ्यार एसीबीन कोंकण रेल्वे पुलीस स्टेशनार धाड घालून एका पुलीस अधिकाऱ्याच्या कॅबिनांतल्यान 25,000 रुपया जप्त केले। पुलीस स्टेशनातल्या अधिकाऱ्यांनी गोमांस जप्त करून कर्नाटकातल्या एका मांस व्यापाराक आपयलो आणि ताचे कडल्यान 2 लाख रुपयाची मागणी केल्याची माहिती एसीबीच्या सूत्रांनी दिली। आज आम्ही आसात ते कोंकण रेल्वे पुलीस स्टेशन जे मडगाव आसा हांगा आसात आनी राती तुम्ही पळयला की एसीबीची रेड मारली। या रेडीक 2 जाणांक अरेस्ट केले कडेन आसा, तितूंत भितर PI आसा। हांगा जेन्ना आमी हेजे बद्दल जे इन्फॉर्मेशन काडपाक ह्या पुलीस स्टेशन येयले त्या टायमार आमकां असली धक्कादायक म्हायती मेळ्ळे कडेन आसा तेजे एसीबीची सुद्दां दोळे आनी कान ओपन जाता अशें दिसता। कित्याक काय म्हणलें जाल्यार जी रेट तुम्ही मारल्या ह्या रेटीक तोय जितलो जबाबदार आसा, जो दिवपी आसा तोय तितलो जबाबदार आसा। आनी दुसरी सांगपा म्हणलें जाल्यार जो PI आसा ह्या PI बद्दल जेन्ना आमी ह्या स्टाफाक विचारले त्या स्टाफान आमकां सांगले की जो PI जो आसा हो मनशा हेल्प करपाचो म्हणून आनीक एका त्रासा मुद्दम 2 जाण PCनी घातला हेंय सांगले कडेन आसा। कित्याक ह्याच PCचेर 4 दीस पयलीं कंप्लेन जाल्ली आनी त्या कंप्लेनीक तेणें तेजेर एक्शन घेता म्हूण सांगलें आनी हेजे खातीर ही जी आसा हे घडणूक घडले कडेन आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।